प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बाबू कवड़ेकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। अंजलि तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। सुभाष फल देसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी का जय असो। येणार कोण अंजली शिवाय येणार कोण? आज आमकां बाय अंजली अर्जुन वेळीप आनी आमी फॉर्म आतां नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी हे फॉर्म भरता आसतना आमकां दोन मतदारसंघ म्हळ्यार केपें मतदारसंघ आनी सांगे मतदारसंघ अशे पद्दतीन ते एरिया पडटा 5 पंचायती तितले 3 पंचायती केपें मतदारसंघ म्हळ्यार बार्शें मोरपिल्ला आनी फातर्पा तशेंच दोन पंचायती सांगे मतदारसंघ म्हळ्यार मलकाडे आनी कावळपिल्ला म्हणटकीच आमी दोगूय हांवूय तसोच आमचे समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय त्या बरोबर आसले आनी बाकी सगळे आमचे आदले झेडपी जे 4-5 झेडपी आसले ते आसले गांवचे सरपंच बाकी सगळे पंच सरपंच सगळे एकठांय जावन आनी ताचे पयलीं असंख्य कार्यकर्त्यांच्या समक्ष आयज फॉर्म केल्ले आसा आनी आयज काल सुद्दां जशें आमी पयले आसा काल पार्टीचे अध्यक्ष येयले जाणू येयले आनी तेन्ना बी आमी थंय श्रीफळ देव म्हादेव देव आसा सिद्धेश्वर म्हादेव देवा कडेन नाल्ल दवरून आमी सुरवात केली प्रचाराची तेन्ना सुद्दां असंख्य कार्यकर्ते आसले देखीक जाय बाय अंजली आसा ताका जिखपाक म्हाका तर कांयच अजिबात अडथळे दिसना कित्याक तेंचे बरी कार्य आसा ती महिला भितर बरी पॉप्युलर आसात महिला भितर तेंचे खूब कार्य आसा आनी तेजो घरकार जो आसा जो अण्णा म्हळ्यार आमचो अर्जुन वेळीप माजी सरपंच तो पक्षाचो जनरल सेक्रेटरी आसा तेजें कार्य खूब आसा आनी जशें आमकां आदले झेडपी जे आसात जे 4 टर्म झेडपी आसले बाब कुशाली बाब जेवळे बाब म्हणटा हेका ते सुद्दां तांचे फाटल्यान आसात फूल पंचायत आसा आनी दोनूय मतदारसंघाक म्हळ्यार आमचे बरोबर त्या भागाचे आमदार म्हळ्यार सुभाषे आसा म्हणजे सगळे एक संघ रावन 5 पंचायती एकठांय रावन तिका जिखोवपा खातीर बऱ्यापैकी लीड दिता अशें ठाम निर्णय केल्लो आसा आयज पक्षान सुद्दां संपूर्ण विश्वास दवरलो आसा तेंचे बाय अंजलीचेर कित्याक आमकां जे आयज पर्यंत झेडपींतल्यान कामां झेडपीक तसो मोठो पावर आसना तरी देखून झेडपींतल्यान आमच्या हळूहळू पयलीं खुबशीं कामां केल्लीं आसा 5 मतदार पंचायतींनी काम केल्लें आसा आनी तशाच कामां ती उरलेलीं कामां आसतलीं किंवा फुडें आनी नवीं कामां आसतलीं ते फुडें व्हरपाचें काम जें आसा तें बाय अंजली करतले आनी म्हाका फूल खात्री आसा संपूर्ण कार्यकर्ते आसात जे भाजपाचें कार्य हे डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी आयज पर्यंत जे गोंयांत जे केल्लें कार्य आसा जे आयज सुद्दां म्हाका मुद्दम सांगत दिसता की म्हजें घर ही येवजण सुद्दां आसा ती आख्ख्या सगळ्यांक लोकांक आख्ख्या गोंयच्या लोकांक बारीक लोकांचो विचार करून ही स्कीम काडल्या अशें अनेक उपलब्धी आसा आमच्या भाजपाच्या सरकाराची ह्या सगळ्या उपलब्धीच्या आदाराचेर आज भाजपचो उमेदवार म्हणून ताका कोणूच मत मारपाक फाटीफुडें सरचो ना कित्याक भाजपाचें कार्य कशें आसा पक्षाचें कार्य आसा पक्षाचे आमचे दामू जे अध्यक्ष आसात ते सुद्दां आख्ख्या 40 मतदारसंघांनी ज्या पद्दतीन कार्य करता ते अनमोल आसा म्हणजे सगळ्यांचें कंट्रिब्युशन सरकाराचें कंट्रिब्युशन पक्षाचें कंट्रिब्युशन आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे स्ट्रॉंग सपोर्ट जे सगळ्यांनी एकठांय करून आयज ताका जिखपाक बाय अंजली काही म्हाका दिसता अजिबात टेन्शन आसपाना बरे मार्जिनान आमी हे जिखता की म्हजे घराची डेप्युटी कलेक्टराक ती फॉर्म आसा ती तुवें ना तुमी तुमचे रेजिडेंटाक दवरला हेजेर तुमचें सांगणें कितें पळय फॉर्मां म्हजी घराची फॉर्मां हे सगळ्यांक मिक्स करपाक नाका म्हाका कित्याक आयज आमी उलोवपाक येयला ते आमचे म्हणजे तेजे बद्दल उलोवपाचें टॉपीक डायवर्ट करपाक नाका म्हजे घराची फॉर्मां जी आसा सगळे कडेन अवेलेबल आसात खंय सगळे कडेन गव्हर्मेंट ऑफिसांनी अवेलेबल आसा ती खंय बाबा सिक्रेट अशी फॉर्मां खंयच ना सगळे कडेन अवेलेबल आसात जे आमचे गोंयचे लोक आसात जे सगळ्याक 7 भाशेची वेगवेगळी कॅटेगरीची फॉर्मां आसात ती सगळे थराचे लोक ते समाव घेतात आणि सीएमानी एक दूरदृष्टी दवरून ती स्कीम केल्ली आसा तेतून भितर सगळ्यांक हांव आजुनूय तुमी विचारले मुद्दम म्हाका सांगन दिसता काही लोकांक आजुनूय तेजे सगळे म्हत्व खबर ना अर्द्याक दिसता की कोमुलाची भितर घरां आसात किंवा भाटकारांचे भितर कोणाची घरां आसात तेमी फॉर्म भरप काय कित्याक तशेंच न्ही ती तेमी भरपूच पूण तेज्या पलीकडेन जेन्ना 14च्या पयलींची घरां आसतलीं किंवा 72च्या पयलींची घरां आसतलीं ती सगळ्यांनी ती फॉर्म भरून आयज सनद घेवंक शकता जेणे करून मालकी हक्क ताका मेळटले हातून मुद्दम पळयात कसलेंय घर जर आमी नवी बांदपाक वयतात जाल्यार ताका PCBचे एप्रूवल घेवचे पडटात झोन पळोवचो पडटा सेटलमेंट झोन जाय आसता सगळें जाय आसता आनी तेजे उपरांत 4 फायली घालून ताका एप्रूवल घेवचे पडटात आनी तेजे उपरांत ताका रेग्युलर घर म्हणटात आज आमच्या गांवांनी घरां आसात ती घरां आमची घरांनी अशी आपल्या जाग्यांनी घर बांदलेली आसात थंय घर पंचायत नंबर दिता
लाईट उदक असता प्रत्येकाक दिसता की आमचे रेग्युलर घरा म्हणून पण कोण कंप्लेन करना म्हणून आमकां दिसता काय प्रॉब्लेम ना पण जर त्या घराची कंप्लेन केलो जाल्यार त्या घराची एक्शन जावं शकता पण हे कोणाचेरच त्रास जावचो न्ही म्हणून आमच्या सीएमान ही स्कीम काडल्या सुंदर स्कीम जेणे करून प्रत्येकाक सनद मेळटले आणि फॉर्मां सुद्धा सगळे कडेन अवेलेबल आसा तो आरोग्याचो चुकीचो आसा फॉर्मां सगळे कडेन अवेलेबल आसता खंय दवरपाचो प्रश्न येना ते न्ही कितें म्हणटा हांगा नाशिल्ले फॉर्मां ही काही सिक्रेट फॉर्म न्ही ती बार्शे जिल्हा पंचायत निवडणुकीत बसला आमचे मजा सांगा सर बाबू कोळेकर आमचे जेडपी आणि सगळे माझे सपोर्टर आणि तशेंच आमचे सुभाष सर आणि मॅडम येऊन गेले आसा सगळ्यांकडे मागता की हांव म्हाका सगळ्यांकडे मागता की सगळ्यांनी म्हाका भरघोस मतांनी निवडून हाडपाक सहकार्य रावचें तुमचो विचार कितें घेवन तुमी मुखार सरल्या निवडणुकेक हांव सगळ्यांच्या पयलीं लोकांचे कितें प्रॉब्लेम कितें आसा ते सॉल्व करतलें आतां म्हाका पांच पंचायत लागता तेतून हांव तेंक कितें प्रॉब्लेम आसा तेंक कितें अशें दिवपाचें कितें पार्टीन कितें सांगलें जाल्यार तेंचे मदीं पावोवपाचें हांव ट्राय करतलें